इश्टानो सगळ्यांक तुमकां CCR टीव्हीच्या गोल्डन ब्रिगेड ह्या कार्यक्रमात माय मोगाचो येवकार। आमचे मदें आयज एक खास जोडे आसा, एक भांगराचें जोडे, गोल्डन कपल। टॉमे शावियर आनी इनोसेन्सिया तांचें नांव, आनी सोबीत रानोय आल्दोना तांचो गांव। 65 वर्सां तांणी काजारी जिवीत सारलें आयच्या दिसा म्हळ्यार, आनी हें एक व्हडलें देणें जावन आसा। तर आमी तांचे लागीं उलोवया आनी कितें सांगतात तें आमी चिंतन आयकुया। अंकल आंटी, तुमकां येवकार ह्या प्रोग्रामाचेर। तुमी आमकां वेळ दिलो, आमी आभारी। तर सुरू करच्या, तुमकां कितलीं वर्सां? अंकल तूं सांग। 98 जायते वर्सां, 100 जावपाक 2 उणी आहात तुका। आनी आंटी तुका 87? कित्याक हांव तुजें वर्स, जल्माचें वर्स जालो 87 आनी 98। व्हडलें भाग तुमकां, ही इतलीं वर्सां ह्या संवसारांत मेळों। आयज काल आमकां तसली जोडी मेळना, आनी मेवली जाल्यार आमकां की भासाभास करून मेळना म्हणटात आमी एकदम खुशाल आयज। तर एक विचारूंक सोदतालो तुका अंकल, 98 वर्सां म्हणटात तूं पळय, तुज्या तेंपार जायते वस्तू आसतल्यो त्यो आयज आमकां पळोवंक आमच्या जेनरेशनाक पळोवंक मेळना। थोडे सांगशी कितें एक वस्तू तुमच्या तेंपार आसताल्यो आनी आतां ना त्यो? आदी सगळे सवाय आसले, आदी सुचोवंक तुका हें जायना आसलें, कितें मागीर नुस्तें म्हण नाका, कितें बाजार म्हण नाका। आतां एकदम चड दोबराक तिबराक वाडल्या, वस्तू म्हारगाय वाडल्या, आनी ह्या फुडें कितें जायत म्हूण कांय समजना। तुमकां टीव्ही, रेडिओ कितें आहले? आनी फोटो पासून नाहलो, फोटो कॅमेरा नाहले, कॅमेरा नाहलो, आनी फोटो काडूंक मातशें वचोंक नाहलें। हय। आनी आंटी तुका कितें उगड आसा आदलो ते आतां ना पळय तसलो तुमच्या तेंपार भुरग्यापणार कसली वस्तू, तेंप कसो बदलला? काय तरी धाकटली कुकडां हाडली, तांचे बराबरी हांव वेल सारताली आनी चिकन्स एंड हेन एंड या हय, आनी जानवरां आसतालीं आसताली हय। आनी आतां सगळें बदललां, आतां सगळें सुपर मार्केटान वचून घेवपाचें। तुमचें काजार खंयच्या वर्सा जालें? 1958 म्हणटात 65 वर्सां जालीं काजाराक। खंय काजार जालें तुमचें? बोमाई जाला। बोमाई म्हणटा हांगा गोंयांत काजार जावना तुमी? बोमाई जाला। आनी जाल्या उपरांत आमी थोडे दीस रावल्या, मागीर गोंया आयल्या। गोंया तिका घेवन हांव रेस्पेरी थंयसर आनी काजारूय थंयसरूच जालें। आंटी तुका उगड आसा हा काजाराचो? तुज्या काजाराचो उगड आसा हा? हांव 21 वर्सां आसतना काजार जालें। 21 वर्सां हालीं म्हाका बरे भाशेन आमी आमचे दीस सारलेत एकामेकाच्या मोगान। हय। तुमी मोगान काजार जाल्यार मग सोयरीक जावन? सोयरीक करून। हय। आनी सोयरीक कशी जाली तुमची? अंकल तूं सांगता? तिची बायलेची भयण हांगासर आमगेर आयली, आनी तिणें सांगलें आपली भयण आहा म्हणून। हांवें कितें म्हळें, पळोवंक जाय ना भयण आहा म्हणून, पळोवंक जाय आनी पळोवंक या, पळोवंक येता। थंयसर येतात पळोवंक। आमी सांगलें हांगासर घरा लागीं ना, आमी इगोर्जे लागीं येता काजरार। मागीर थंयसर मेळ्ळो, थंयसर ती मेवली। मेवल्या उपरांत हांवें तिका कांय सांगूंक ना समज, पळयलें जाल्यार आयलें घरा। म्हाका घरा आयल्या उपरांत ती थोड्या दिसांनी आमगेर आयली आनी विचारूंक लागली, हांवें बरी मारल्या म्हाका। आनी बरें तुजी म्हळ्ळी आदी दोत दिवंक नाहली न्ही, ती दोतीक लागून ती उलोवंक लागली। आपली जाल्यार म्हळ्ळी दोत दिवंक इतली जायना, तुमी कितें सांगात। तुमी म्हणलें दोत कांयच दिवंक जायना जाल्यार बरें कांय नजो, तुमचे लागीं तुमी व्हंकलेक न्हेसयात आनी धाडात, आमी कांय करिना। कांय मागिना आनी कांय डिमांड करिना, कांय ना। व्हंकलेक तुमी न्हेसयात आनी धाडात, कितें न्हेसूंक जाय, भांगर कितें घालूंक जाय तें तुमी घालात आनी व्हंकलेक रस्त्यार धाडात। एकदम बरें। इतलीं वर्सां आतां काजारी जिवीत तुमी सारलें बरोबर,
65 वर्सां आतां जालीं वो गूड कितें हे इतलीं वर्सां तुमी ही तो कित्याक आजकाल तूं जाणा कितली डिफिकल्टी जाता पळय ती काजारी जिवितान 65 पासून 65 डेज पासून थोडीं काजारां उरना आजकाल तुमची इतलीं वर्सां कशें तोगलें एक दोन म्हाका सांग. देवान आमकां हें देणें फावो केलें म्हूण आमी आयज पासून बरे भशेन दीस जाल्ले हय एकामेका लागीं सजमोन आनी पासियेंस घेवन तेन्ना म्हजी माई हाडली पयलीं दोगां जाणां भुरगीं म्हणटच सांबाळून एक रडटा एक न्हिदता तें न्हिदता म्हणसर तें जागीन येता कोणें रातचें एकदम रातचें बेजेसावन जाता हांव आयलो थोडे दीस रावूं गोंयांत ते म्हाका एकदम ही जाली तुमी पळयतात म्हणून हांव नको हय पण एकामेकाक हेल्प करी कोण घरान आसतालीं हेल्प करी हय हय एकदम बरें तर भुरग्यांचें उलयता म्हूण भुरगीं कितलीं तुमकां भुरगीं 5 जाणां आनी आतां खंय आहात कितें करतात आतां ती पयलीं सगळीं कामांक हाडली ती आतां एकलें कामांक हाडलें बऱ्या कामांक हाडलें हय म्हणून तें ताणें काम सोडलें कित्याक भुरग्यांक लागून भुरग्यांक भोवंक जाय त्या खातीर ताणें सोडलें दुसरी ताची सासूमाय बरी ना जाली ती तिणें सोडलें तें बोमाय आहा आनी तिसरें टिचर हाडलें ते टिचर हाडलें तें आतां तें रिटायर जालां आनी तें घरा आहा आतां चवथें टिचर आहा हांगा म्हापशां ते शिकोवंक भुरग्यांक शिकोवंक येता आनी एकामेकाची खबर घेतात तुमची खबर घेतात येवन वेतात केन्नाय हय ती भोवन फोन करतात केन्नाय कितें जालें म्हण ती फोन करतात आनी विचारतात एकदम बरें आनी तातूंत तुमकां खुशालकाय भोगता आसतली आनी सुसेगूय आहा भुरग्यां बरी बरें इश्टागत आसत जाल्यार बरें दिसता न्ही आनी तांकां भुरगीं आहात तुमकां आतां नात्र आहात तांकां पयलीं जाल्लीं पळय तांकां एकल्याक एक चेडो आहा दुसऱ्याक कांय भुरगें ना ताचो देरेप्यान गोंया आयिल्लो आमकां हांगासर मेळोंक ना देरेप्यान भायर पडलो ताका कांय ना जालें जालें तिसरें आहा तें ताकाय दोगांय चेडो कितलीं सुमार आनी ती कितलीं आहा तुमकां नात्रां 6 जाणां आनी पूण ग्रँड चिल्ड्रन आहात तुमकां नात आहा एक ग्रँड चायल्ड म्हणटच तुमी आतां पळय कितलीं 4 जेनरास आहा तुमी एक फोटो काडूंक जाय सगळ्यांनी बरोबर 4य जेनरासांचो बरें आतां एक टॉपीक बदलुया तुमी शिकल्यात कितलीं त्या तेंपार शिकप चड जायनासलें म्हणटच तूं कितलीं शिकला शिकप चड नासलें हांगासर आनी माय म्हणून आमकां भायर वचोंक दिनासली भितरूच हय कित्याक ती मोटरां हे वाटेन त्या वाटेन मोटरान पडच्या पसत भायर बीन बाबा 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 एकदम धाडपाक आपट बाय करीत म्हणटच ती इस्कॉलाक वचून मागीर इगर्जेच्या इस्कॉलाक गेलो इगर्जेच्या इस्कॉलाक गेलो थंयसर पयलीं सगळीं दोतोन आनी तें सगळें शिकलो आनी मागीर म्हाका रेबेक घालें वायलीन शिकोवपाक मागीर वायलीन मातशें करून हांव शिकलो आनी म्हजो तितूय आहलो मेळो आहलो ताणें म्हाका जाय तें शिकयलें आनी मागीर हांव शिकल्या उपरांत मागीर हांव बोमाय गेलो त्याच बोमाय थंय मातसो राव आंटीक विचारता तुवें कितलें शिकल्याय आनी खंय शिकल्याय रोजा मिस्टिका 5वी क्लास केल्या 5वी क्लास आनी तूं कोही वेताली इस्कॉलाक बी चलोन आनी इस्कॉल कशें आहलें बरें तूं खोशी आहली इस्कॉलान अंकल तूं आतां म्हणटली तूं बोमय गेल्लोय म्हणटच तूं काम करूंक बोमय गेल्लोय बोमय गेलो एके कडेन पयले एके कडेन रावलो थंयसर मेळ्ळो पाठ सारकें बरें ना तूं आपूण वता तुका पूण विलिंग्टन स्पोर्ट्स क्लब बॉम्बे थंयसर गेलो म्हाका थंयसर गेलो थंयसर रावलो थंयसर बरी सिरीज करून पयलीं हांवें फॅक्टरीन काम केलें स्टुवर्ड जालो पळय म्हज्या नशिबान हांव नको रिटायर जाल्लो समज तूं पूण म्हाका परतून दवरलो आनी मॅनेजर केलो मागीर थोडे दीस रावलो मॅनेजराक
मागीर मॅनेजर हें करें सर्विसीस आनी घरा आयलो. आनी तूं कितें करी आंटी? काम घरान कांय ना, फकत भुरग्याचें आनी सोंपलें बारवें करता. शेतान काम करप. हय, सकाळीं फुडें उठोंक आनी मागीर शिंपूंक वचोंक आनी भुरग्यांक पळोवपाक. आनी हांगा तुका आदार आसलो कोणाचो की एकलीच? एकलीच? माय हाडली घरा लागीं हेल्प करी. तेन्ना तशें जातालें, जाणटी कोण आसताली आनी ती मागीर आदार करी तुका भुरग्यां बरी आनी ते भाशेन. अंकल विचारूंक सोदी, तुजी सॅलरी कितली आहली त्या तेंपार? सॅलरी तुजी पगार कितलो आहलो? सॅलरी मात चड थोडी आहली. कितली आहली? आनी सोय आहले आनी साडे थोडे. हय, 30 रुपीज सगळ्यांक 30 रुपीज दिताले. 30 रुपीज म्हयन्याक? म्हयन्याक 30 रुपीज पुढे एकदम आमची काडली. पावताले तुमकां? पावताले करता कितें आनी 2-3 पावटी इसराक केले कितें केलें कांय चडयना. तितलें आहलें. तें आतां हांव कितें केलें 2 वर्सां 3 वर्सांनी ना 2 वर्सांनी पळय 2 वर्सांनी धाडीं घरा. इतले पळय 100 रुपीज जावन कितलो गो लागता. म्हाका कितें पावताले आनी तुका धाडटा पळय ते अंकल देस्पेजीक? पावता तुवें गुल्ला लागता उणें जालो जाल्यार म्हजी मामी तिच्या लागीं मारताली. मातसो आदार दी, हेल्प कर म्हणून. हेल्प करताली. मागीर हांव फारीक करताली तिचे. पूण अशें करून तुमी भुरग्यांक वयर काडली आनी आतां भुरगीं सगळीं बरी भाशेन सेटल जाल्यां न्ही तरी आसतना? 5 जाण. बरें, एक तुका विचारूंक सोदतालो, तुमच्या जिवितांत मागण्यांक कितलें म्हत्व आसा? पयलें हांव मागणें करूंक कांय जायना आहलें. कित्याक इतलीं वरां शिलीस करूंक सकाळीं 7 ती 1 पर पासून आमी काम करूंक जाय. 7 सकाळची ती 1 रातचे मोदयान जाले उपरांत? तातूंत समज तूं 1-2 वरां आमकां ब्रेक एक जेवंक मेळटाली. उरलें लोक आतां फकत हेरां दिसांनी आमी चड वचून नासले आमी राजा करूंक. पूण आयतारा शेताले हांव आयतार मी सोडूंक ना. पूण सकाळीं 5 वरांचेर उठूंक जाय आसलें. सकाळीं 5 वरांचेर उठून मिसाक वचून येवन कामाक वचूंक जाय. कपडा लायता ना लायता सरसरीत. पूण तरी आसतना मीस सोडिनासले. बेताले मिसाक वताले. आनी आसताले मिसाक उठोवंक पासून जायनासलें. कोण एकलो चेडो आहलो तो उठ्ठालो बरो. तो येवन आमकां उठयतालो आनी आमी सगळे मेळोन येताले मिसाक. हय. आनी दुसरें कसलें मागणें आसतालें घरान आंटी? सदांच आयमोरी. आयमोरी आमी आयमोरी केल्या घरान तेन्ना चुकोवंक. मागीर तेर्स भुरग्यांक घेवन तेर्स. हय. आनी तेर्स आजुनूय चलता तुमकां? आनी कोण शिकयता तेर्स? लिडींग कोण करता? म्हजो घोव. तूं अंकल तूं करता? हांव गोंया आयल्या उपरांत बामायसान सदांच तेर्स आहलो. सकाळीं पयलीं कोणल्या सकाळीं उठता तेन्ना मागीर सांजे आयमोरी जाल्या उपरांत न्हान बान सगळें करून मागीर तेवस करताले. तेवस केल्या उपरांत मागीर सगळे उपरांत मागीर जेवले गेले. बरें, तुका एक टेस्ट घालता. आयज एक टेस्ट घालता तुका. आयज ब्रेस्तार, फाल्यां सुंकरारा दीस खंयचें मिस्तेर? सुंकरारा दीस दुखाचें मिस्तेर. सांगशी म्हाका 5य? जशें माळ्या घरसां करता आसतना रोगत मेळ्ळो आमच्या पाटकां बसून व्हडदू बगली करी म्हजी पयलो. दुसरो मिस्तेर सोन दिसाक बंदाकांनी मारले ताचेर जेलभोन उडे दिसताय. तिसरो मिस्तेर सोन दिसाच्या मशकाक चिटलो मुकूट काट्यांचो उडे दिसताय. चवथो मिस्तेर सोन दिसाक ताका ना दिलो गालेली कुरीस आनी वेलो ताका कलर पडटात. 5वो मिस्तेर सोन दिसाक नाल्लो खुर्सार. जालें, तूं पास जालें. बाय इतले एजीचेर हें सगळें कुडास करपाक बरें. आनी एक दुसरें आमी मागणी करता न्ही तेर्साक निमाणें पावले म्हणटत देव बरी आनी ताचे आदीं कितें निमाण्यो तुका कितें उगडास आहा? मुनशी 4 वस्तू मनशांचे दिवंक जाय. कोण त्यो पयले आपली कुडीक आसा म्हूण? So I think this is very important for the new generation because we have to always remember because people live as though there is no death.
as if there is no heaven, there is no hell. But it's so important that we have this tradition that in our rosary, we always remind ourselves before going to bed that there is death, there is judgment, there is heaven, and there is hell. बरें, आता एक सांग, तुम्ही आता रिटायर जाल्यात न्ही, तुमचो टायम पास करून कितें करतात तुमी? सकाळी वचून सुद्दां मिसा करतालो. आतां आमी मिसा करूंक म्हाका तितून जायना, आतां घरानूच आहा. पूण कितें पोरसांत कितें पळोवंक जाय भायर गार्डनान कितें उदक घालूंक जाय, झाडू मारूंक जाय, उदक घालूंक जाय, झाडां लावंक जाय ना, इतलेंच पळयता. आतां कांय ना. मातसो गोत कितें केलें रोखडोच खरोस येता. हय, पूण आदी तूं आनीक दुसरें तूं रॅबाक बी शिकलाय म्हणून न्ही, तुका म्युजिकाचें कितें? हय रॅबाक शिकलां. पयलीं आतां मागीर हांव जायते कडेन हांगा दादानी भोंवतालो. दादानी भोंवतालो आनी मितींनी वाजलां हांवें. इगोर्जेन हांगसर कॉपेलां मितींनी वाजलां हांवें. म्हणटच आमकां धाकटुलें कितें वाजोन दाखयशी? खंयचें वाजयतले आतां? कितें वाजयताय आमकां? आज्यांक शिकयताले. आज्यांक शिकयताले. थँक्यू. आनी अजून बरें आहा तुजी तकली आनी वाजोवपूय एकदम बरें आहा. आंटी, हांवें आयकलां तूं कांतार बरें कोत्ताय म्हूण. एक धाकटुलें कांतार आमकां म्हणून दाखय. दाखय माये आमकां माळो स्वर्गीचो, दी आमकां वाटो तुजे कुरपेचो. थँक्यू. ब्रावो. आनी दोगांयकूय तुमकां, तोमे शावेर अंकल आनी इनोसेन्सिया रोड्रिगेज, एक भांगराचें जोडें, गोल्डन कपल, वो आमचे बरी हो वेळ सारलो. आनी CCR TVच्या नांवान हांव तुमकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे आमकां वेळ सारून आमकां अनुभव दिलोय तुमच्या जिविताचो, आनी आमी थोडें कितें भोव शिकल्या तुमकां लागून. हाका लागून तुमकां देव बरें करूं. आनी तुजी 98 100 जाल्या पुरो म्हूण आमची मागणी, आनी तुजी 87 आहा ती 100 जावची म्हूण ही आमची मागणी. थँक्यू. तुमकां सगळ्यांक, तुका आनी तांकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो टायम पिड्यार करून हांगासर आयले आनी आमचें हें घेतलें म्हूण. देव बरें करूं. थँक्यू.